बिरेस्तर राती पर्रा काणका वाठारांतल्या सेंट सेबेस्टियन चॅपेलांत चोरी जाल्ल्याचे उक्ताडार आयले। मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण चोरांनी राती वीज बंद करून चॅपेलाचे मुखेल दार फोडले आणि फंडपेटींतली रोख रक्कम फारायली। ही रक्कम फाटल्या 3 म्हयन्यांत चॅपेलाक मेळिल्ली देणगी आशिल्ल्याचे चॅपल कमिटीच्या वांगड्यान सांगले। चॅपेलाच्या कमिटी वांगड्यांक कळना फुडें तांणी पुलिशेंत कागाळ दाखल केली। पुलिसांनी घडणूक थळार वचून पंचनामो केलो। फुडलो तपास चालू आसा। सायटीर वयताना तो फातर जालो तेणे दार उकडलेलें पयलें पूण हांव थंय बोलो ते चेडूं सदांच साफ करून येता म्हणून ते आसले म्हणून हांव भायर गेलो पोत्तून येता पळयतना देनपरान ते कपेल फुकटे पळयता जाल्यार कितें कितें जालां ताका लागून कपेल भितर वचून पयलें जाल्यार सगळें फोडलां लॉक फोडलां दार भितर वचून पयलें जाल्यार ते आख्खे आमचे ते ही आहा पळय ते पयशांची खोटी ती फोडल्या आनी ती फोड करून उक्ती धरल्या। मागीर हांव मायकल सराचेर गेलो आनी ताका सांगलें दिल्याला तेणी मागीर पुलिशेक हाडून प्रेसान आनी मागीर तेणी पुलिशेन मागीर सामकें हें करून आमचें पंचनामा करून गेलें। कितल्यांक जालें तुमकां? रातचे मोज्यांनी जाला हे कित्याक थोडे पयशे उरलेले आहा थंय आतां कोण येयला आसतलो मागीर सोडले आनी कवले आसतले थोडे पयशे आयल्यार खूब कितले म्हाका खबर ना। आमी आसा पर्रा काणका हांगासर आनी हांगासरल्या एका चॅपलान चोरी जाल्ल्याची खबर सद्या समोर येयल्ली आसा। काल राती लेट नायट हांगासरले जे सेंट सेबेस्टियन चॅपल आसा काही चोरट्यांनी हांगासर जे मेन दार आसा ते फोडले आनी भितर सरून जे फंडपेटी आसा ती फोडली आनी तेतूंतली काही कॅश जे आसा ते चोरून सद्या हांगासरले लंपास जाल्ले आसा। अशें कळ्ळें जाता की जेन्ना हे चोर भितर सरच्या पयलीं तेंच्यांनी जे पावर सप्लाय आशिल्ले ते डिस्कनेक्ट केले आनी तेंच्यांनी मेन दार फोडून भितर सरले। जेतूंतले जे कॅश आसा फंडपेटींतले ते चोरून हांगासरले पळ काडलेली आसा। जेन्ना ही सकाळी खबर जे चॅपलाचे कमिटी मेंबर आसात तांकां कळ्ळी तेंच्यांनी ताबडतोब जे MLA आसा मायकल लोबो व तेंची मिसीस दिलाला लोबो हांकां तेंच्यांनी कळयलें। आमदारान सोमते म्हापसा पुलीस स्टेशनाक ही कागाळ नोंद केली आनी त्याच नंतर म्हापसा पुलीस हांगासर घटनास्थळी पावन तेंच्यांनी रितसर अशी पंचनामा केल्ली आसा। ह्या चोरी बद्दल जशी इन्फॉर्मेशन आमकां मेळटा तशी इन्फॉर्मेशन आमी तुमच्या गोमंतक टीव्हीच्या माध्यमांतल्यान पावयत रावतले। गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर स्नेहा असोटी।